Like, subscribe, and get notified. Massive environmental violations have been reported on the open land at Nakeri Betul. Trucks loaded with plastic waste and concrete debris were allegedly dumped on the land. Shockingly, the waste is being openly set on fire, causing severe air pollution in the surrounding area. All rules and environmental regulations are being blatantly violated at this location. Despite these serious issues, the local Sarpanch and MLA remain silent and no action has been initiated so far. हांव आसा बेतूल नाकेरी ह्या भागाक आनी तुमी म्हाजे फाटल्यान पळोवंक शकतात हे जे ओपन स्पेस आहा तळप आहा जे जाग्यार एक्सपो जाल्लो पयलीं आतां ते जाग्यार पळोवंक शकतात हांगा सगळो हो जो गार्बेज आसा हो हांगा हाडून उडयल्लो आसा आनी उडयल्लो आसा आनी उडयताय बी चालू आसा पळयात ट्रक. आतां जेन्ना आमी विचारलें की ONGCचो काय म्हळ्यार ते म्हणटात ड्रायव्हर जे आसा ते म्हणटा हय ONGCचो ते कंपनी दाखयता हांगच्यान. आतां पळयात हाडून उडयता खरो पण हांगा सगळो जो कचरो आसा प्लास्टीक आसा तितून आनी डेंजरस अशे वेगवेगळ्यो वस्तू आसा जे लासले जाल्यार तेंचा पॉयझनस गॅस जो आसा हो भायर सरता. आतां पळोवंक शकतात हांगा सगळ्याक ते उजो घातलेलो आसा. हांगा सगळें हे जे आसा गार्बेज सगळें उजो घालून दवरलेलो आसा आनी सगळे भाग जो आसा सगळो गोबरान भरलेलो आसा. आतां पळयात हांगा हो सगळो एक गार्बेज डंप असो करून दवरलो आसा आनी हांगा दुसरो संसद जावपाची तयारी आसा काय कितें अशे प्रश्न येता. आतां पंचायत कितें करता, आमदार कितें करता स्थानीक. आतां पळयात हांगा सगळें कॉन्क्रीट आहा, प्लास्टीक आसा आनी सगळो वास येता सारको. आतां हे पळयात हांगा मशिनी बी आसा, सगळो उजो लायला तो धुंवरूय येता आनी हे पळयात कपडे जे आसात पाडेले तेजोय बी हांगा सगळो धुकोट जो आसा तो येता. सगळें लासून हांगा लासप जें आसा प्लास्टीक सगळें काम चालू आसा. आतां हेजेर खंय तरी प्रशासनान कडक कारवाई करून हेजेर खंय तरी एक्शन घेवपाची गरज आसा जेणे हे जे हांगा कारबार हो चल्ला तो खंय तरी परत खंय तरी वाडपाना आनी इतल्याकच काबार जातलो. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरव सतरकर. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim.